Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Hallelujah. Lord. Praise the Lord. तुमकां सोमेस्त हांगा बरो कर्मकता ह्या संजेच्या वेळार परत आमी
मागण्याक सांगता मेळ्ळे असताना देवाची स्तुती करूया, देवाक आमी अर्गां दिवया आनी देवाची महिमा आमी वाखरया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता ती संवसारांचा. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेले आमकां शिता, तशें आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन मरलेले स्मृती जे सांगता स्त्री अमतेर तूं सदैव आनी सदैव पावल जग शेंजेजो बगेन मरे देवाची माया माप्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा आसरो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 कीर्तनाचो ग्रंथ आमकां सांगता 105 अध्याय पयलें वाक्य हालेलुया म्हणून सर्वेस्पराक तुमी अर्गां दिया, ताचें नांव उलो मारा आनी वर्सां मदें ताची कृत्यां तुमी परगट करा. कित्याक ताका एक नवें तुमी गीत गाया, ताची स्तुती करया आनी तांणी केल्ली असर्या तुमी वर्णिया. आमच्या जिवितांत जायते अजापान अद्भुतां सुम्यान केल्लीं आसात. आमच्या वैयक्तीक जिवीत आमी पळोवंक गेल्यार देवाचो आदार आमी खोटेपणाची जिणी जेताना आमच्या सांगता आदार आसलो तसो आतांय आसा आनी मुखारय आसतलो. देवान आमकां सांडून घालूं ना, देवान आमचो मोग केला. देवान इतलो मोग केला की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ओपून दिला ह्या संवसाराक. ताचेर पातयेतल्यांक नास जावच्याक न्हय, बगार सासणीक जिवीत मेळच्या खातीर ताणें म्हाका आनी तुका विसरून काडला आयच्या दिसा. तर संगता मेळून देवाची आमी स्तुती करया, देवाक आमी अर्गां दिवया, देवाची महिमा आमी वाखनया. सरू मेळून सांगता आमी ह्या सोबीत गिताद्वारे जेजू तुजें नांव खंडीत जावन आमकां सोडवून दिल्लें नांव, त्या सोडवणीचें नांव आमी गावन ताची स्तुती आमी करया. तुझे नाव सोडवून दिवचे नाव, पातकांतले आमकां मोक्षाने दिवचे नाव. जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे नाव, पातकांतले आमकां मोक्षाने दिवचे नाव. जेजू तुझे नाव सुडका दिवचे नाव, गतीन बुडतना पुसवून दिवचे नाव. जेजू तुझे नाव सुडका दिवचे नाव, गतीन बुडतना पुसवून दिवचे नाव. हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हालेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजूक वंदिया. जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे नाव. जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव सोडका दिवचे नाव. जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव सोडवून दिवचे नाव. जेजू तुझे नाव, जेजू तुझे नाव सोडका दिवचे नाव. हालेलुया. हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हालेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजूक करसिया. हालेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. Worship the Lord. सत्कर मेळून देवाची स्तुती करूया, देवाक आमी अर्गां दिवया. ताची विशेष ताणें केल्ली अजापान अद्भुत आमच्या जिवितांत एकगणी भर न्ही आल्या. सोम्यान म्हाका आनी तुका कसलो आदार दिला, ताचें आजरपण आमी बघया, ताचें अनवठीक आमी बघया, ताची खुशी आमी कितें जाणा. ह्या वेळा कृपा आमी बाबा बाबा राखला बरं शंकर बारा खरं मला रका वद्दा बाबा बारा खरं बाबा हिरा पुरा बाबा राखला बरं बाबा आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हालेलुया गावया आमी सोम्याक वंदिया जेजूक वंदिया. हालेलुया गावया आमी सोम्या करसिया जेजू करसिया. हालेलुया
할렐루야 가비아미 소미야 권디야 제수 권디야 제수 तुझे नाम पृथ्वी तुझे नाम सैताना विरोध सुजो तुझे नाम जेसु तुझे नाम पृथ्वी तुझे नाम सैताना विरोध सुजो तुझे नाम जेसु तुझे नाम आजा पाचे नाम पीड़े शिरे ताम अंकांगूर करचे नाम जेसु तुझे नाम आजा पाचे नाम पीड़े शिरे ताम अंकांगूर करचे नाम हालेलुया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी शालाबा ओ हालेलुया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया येसु आराखालाबा हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया Touch them, Lord. Heal them, Lord Jesus. Set them free, Lord Jesus. You are Rakababa, Irala Baba, Shirala. Oh, worship you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Praise you, Lord. Glory, glory, glory. Mighty God, hallelujah. Worship you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. जेसु तुझे नाम सासनिक मोक दिवचे नाम पेल्यांसो मोकरो आपोने दिवचे नाम जेसु तुझे नाम सासनिक मोक दिवचे नाम पेल्यांसो मोकरो आपोने दिवचे नाम जेसु तुझे नाम सर्गी वार्ता कोचे नाम सदाचे जीवी शिकोन दिवचे नाम जेसु तुझे नाम सर्गी वार्ता कोचे नाम सदाचे जीवी शिकोन दिवचे नाम हालेलुया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया हालेलुया जेसु तुझे नाम सुटका दिवचे नाम जेसु तुझे नाम सुटका दिवचे नाम हालेलुया जेसु तुझे नाम पृथ्वी दिवचे नाम जेसु तुझे नाम सुटका दिवचे नाम हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया कंदिया जेसु कंदिया हालेलुया गाव्यामी सोमिया करसिया जेसु करसिया
Hallelujah gawiami hala barakalaba Jesus Arataba sumya Jesus organ tuka sumya Jesus muglap tuka sumya Jesus wonder tuka sumya Jesus aradan tuka sumya Harapashala barababa pour out your fire Lord pour out your fire Jesus as we worship you as we sing your praise in your presence Lord Jesus let our praises be lifted up let our praises be lifted up healing power flow. Anoint them with your fire. Anoint them with your fire. Anoint them with your fire. Hallelujah kavyami sopya karsiya Jesu karsiya Hallelujah gavyami sopya karsiya Jesu vandiya Arakaba Hallelujah gavyami sopya karsiya Jesu karsiya Hallelujah gavyami sopya karsiya Jesu vandiya Oh Jesus Hallelujah gavyami sopya karsiya Jesu karsiya Hallelujah gavyami sokli gavyami Jesu karsiya Sagli amca kalzata Jesu karsiya Sagli amca kalzata Jesu karsiya Hallelujah gavyami sopya karsiya Jesu karsiya Hallelujah gavyami sumya krandiya Jesu krandiya Halabara baba worship you Jesus Jesu karsiya Arathalaba Jesu krandiya kalsa tonar gaya bala ira kashya par koshorbo pour out your fire Lord Arathalaba pour out your fire Jesus Iratarabara shalabara baba Yeshua, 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 oh Yeshua, Hallelujah, Hallelujah, Sumyar gatuka, Hallelujah, Hallelujah, Sumyar gatuka. Thank you, Jesus. Thank you, एका Jesus. स्त्रियेच्या युट्रसचे प्रॉब्लेम आसले जे झुगून करचे आसा मस्तू तेंपां तावन युट्रसचे प्रॉब्लेम आसा ते दाला मेडिसीन घेता डॉक्टरान सांगता सर्जरी करच्या युट्रस काडच्या म्हणून असल्या एका परिस्थितींत असल्या एका स्त्रियेचे ते दूख जेजू पळयत आनी ते युट्रसाची समस्या सगळे परिहार करते आसा वेळार आपोडते आसा ते युट्रस विदाउट सर्जरी जे झुगून करते आसा त्या बहिणी कोणाची कोणा आसल्या या वेळार क्लेम कर मागा या वेळार जेजू गुण करता आपोडते आसा Amen, वीर amen. बाबा Thank you, रखला Jesus. चंदर बर Sumya करबल karsiya mela rakta shitaraba baba चंदर बर करबल pour out your fire Lord karabari kabarato shototo worship Lord Jesus Yeshua thank you Lord Jesus thank you Lord praise you Lord Yeshua glorify mighty God hallelujah मुनर कबल चंदर बर करबल thank you Lord वीर बाबा रखला Jesus thank you Lord praise you Lord glorify mighty God hallelujah वीर बाबा रखला Jesus एक कोणी एकली स्त्री एक बायल मनीस एक प्रपोजला खातीर मागते आसा जावं पुरो तिच्या दुवेक जावं पुरो आपूत आपणाक प्रपोजला खातीर मागते आसा मस्त इंटरसेशन करते आसा आपल्या दुवे खातीर एक बरें प्रपोजल मेळचें म्हणून ह्या पुता खातीर प्रपोजल मेळचें म्हणून मागणें करते आसात ह्या बहिणीच्या मागणेची जो आयकता आनी ह्या वर्सा भितर ह्या डिसेंबरा भितर ताच्या लग्नाक संपूर्ण जालें कितें तर प्रपोजल आनी सगळें कार्य बऱ्या तरेन करूंक देव त्या कुटुंबाक आदार दिते आसा हें स्वप्न तिचें जारी करते आसा ह्या वर्सा
Irababa rakala buradaka chandara bare karabala Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise the Lord. Glorify and mighty God. Worship Lord Jesus. Irababa rakala Jesus, Thank you, Jesus, Lord. Jesus, Jesus. Irababa rakala buradaka chandara bare karabala. Irababa la barakaba chandara Jesus, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Irababa rakala Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Irababa rakala buradaka chandara bare karabala rakala Jesus, Jesus. Thank you, Lord. देवाची आम्ही स्तुती करूया कित्याक देवान आमकां सांगता फिलिपियन चॅप्टर 4:4 सांगता संतोष पावा सोम्या सांगता तुम्ही संतोष पावा परत्यान हांव तुमकां सांगता संतोष पावा म्हणटा सांग पावल फिलिपियकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 4थ्या वाक्यांत देखून आमी संतोष पावया कित्याक जेजूचें नांव काडटना आमकां सगळें बरेंपण लागता पिडा शिडा गूण जाता देखून भावार्थान आनी विश्वासान मगच्या भाव आनी भयणी जी कोणाक प्रॉफेसी कितें सांगल्यो आसा मॅसेज आसा त्यो क्लेम करून मागतना तुमकां बरेंपण जाता भावार्थान पातये आनी मागा तुमकां मेळटलेंच कित्याक सोमी तुमकां गूण करचो तो सोमी जावन आसा कोणी मनीस न्हय बगार सोमीन तुमकां गूण करता आपडटा ह्या वेळार दैवीक शक्तीन तुमकां भरता देखून देवाची स्तुती करया देवाक मेहरगान दिवया संपूर्ण तरान एका मनान एका काळजाची जावन देवा ते संतोष पावया आमी सोमीच्या आजारपणा पुते संतोष पावया ताच्या अभिषेकात आमी संतोष पावया हिरा बाबा रकाल उरत चंदर बरे करबाल रकाल जीसस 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 प्रेज द ग्लोरीफाई एंड माइटी गॉड हालेलुया ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ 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 ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ನಿನಗೊಂದು ಅದ್ಭುತವ ಯೇಸು ಮಾಡುವರು ನಿನಗೊಂದು ಅದ್ಭುತವ ಯೇಸು ಮಾಡುವರು ನಿರಾಶನಾಗದೆ ನಿರೀಕ್ಷಿಸು ಎಡಬಿಡದೆ ನೀ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ನಿರಾಶನಾಗದೆ ನಿರೀಕ್ಷಿಸು ಎಡಬಿಡದೆ ನೀ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಎಡಬಿಡದೆ ನೀ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸು ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಎಲ್ಲರೂ ಹಾಡೋಣ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಎಲ್ಲರೂ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ ಓ ಯೇಸುವೇ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು ಸಂತೋಷವಾಗಿರು ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು
ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಯೇಸು ಹೋಗುವರು, ಬೆಟ್ಟಗಳ ಸಮ ಮಾಡುವರು. ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಯೇಸು ಹೋಗುವರು, ಬೆಟ್ಟಗಳ ಸಮ ಮಾಡುವರು. ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚಿಟ್ಟ ನಿಧಿಗಳ ನಿನಗೆ ನೀಡುವರು. ಕತ್ತಲಲ್ಲಿ ಬಿಚ್ಚಿಟ್ಟ ನಿಧಿಗಳ ನಿನಗೆ ನೀಡುವರು, ನಿನಗೆ ನೀಡುವರು. ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು, ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂತೋಷವಾಗಿರು, ಓ ಉಲ್ಲಾಸವಾಗಿರು. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ, ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಹಾಡೋಣ. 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 ನನ್ನ ಕರ್ತನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಪಿತನೇ, ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ, ನನ್ನ ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ. Thank you, Father. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Glorify and mighty God. Thank you, Lord. Worship you, Father. Thank you, Jesus. Worship you, Father. Thank you, Jesus. देवाची सकत आमची सकत कर काढणे यावेळा एफएसकरांचे पत्र आमकां सांगता 6व्या अध्यायात 10व्या वाक्यात देवाची सकत तुमची सकत करून काढणी आणि ते दाळा सर्वेस्पर देवाची सकत आमची करून गाता असताना आमच्या जिवितांत अरियेका येवच्या त्या झुजांत आमी जैते होऊन जातल्या वाईटाचं सत्य वयर आमी झूज मारून आमी जैते होऊन जातल्या कित्याक सर्वेस्पर देवाची सकत आमचे थंय वस्ती करता ती आमच्या संगत आसा आमचे मदें आसा आमचे भितर आसा
एकल्या प्रत्येक जावन एका तरणाटे चेडूं आसा, कोणाचे एकल्याचे दूव आसतले तरणाटे चेडूं किडनीचे समस्या प्रॉब्लेम जाती आसा, डायग्नोस जावना ताका आनी डायग्नोस केल्यार किडनी प्रॉब्लेम आसात, असल्या एका दुवेचे तुमच्या दुवेच्या भुरग्याचे कोणाचे हे किडनी प्रॉब्लेम जेजू क्लियर करते आसा, आपडते आसा, त्या किडनी समस्या जेजू गुण करते आसा. हे तरणाटे चेडू साधारण एक 20 वर्सां भितरले चेडू आनी असल्या किडनी प्रॉब्लेम आनी आसा ते कोणाक ते डायग्नोस जावना, कोणाक ते कळी जावना, ह्या वेळार ती जी पिडा शिडा गुण करते आसा, जेजू आपडते आसा त्या चेडवाक. हिरा बाबा रखला उरदक शंदर बरे कारबाला रखल जीसस. थँक्यू जीसस, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू लॉर्ड. प्रेज यू लॉर्ड, ग्लोरी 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 ग्लोरी. हिरा बाबा रखल जीसस जीसस जीसस. Thank you Father, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Lord. Praise you Lord, glorify mighty God, hallelujah, worship Lord Jesus. त्याला मानसिक वत्तड जावन कठीण कठीण दुखांत भरचे एक दोगां भुरगीं आसा, दोगां भुरगीं आसा, देवाचीं भुरगीं, ह्या देवाच्या भुरग्यांक जेजू सुटका दिते आसा. मानसीक वत्तड तांकां हें टेन्शन जावन वारीस जावन मानसीक वत्तड जावन तांचे समतोलन बिगडटा, तांच्या जिवितांत तांकां कंट्रोलाक येना, असले समस्यांत असलेले दोगांक जेजू गुण करते आसा, आपडते आसा. मानसीक प्रॉब्लेम सगळे सुटका दिते आसा जेजू, मानसीक वत्तड सगळें बरें करते आसा जेजू, ह्या वेळा आपडते आसा. हिरा बाबा रखल उरदक शंकर बरकार बल रकाल जीसस. सगळं आमी आराधन करिया, देवाक आमी आराधन करिया, देवाची आमी स्तुती करिया. ह्या वेळार संपूर्ण समर्पण कर दिया, तुमचं कुटुंब समर्पण कर दिया, तुम्ही कोणचं वावर समर्पण कर दिया, तुमच्या भुरग्यांक समर्पण कर दिया, तुमच्या लग्न जीवित समर्पण कर दिया, तुमच्या कुटुंब समर्पण कर दिया, तुम्ही रावच्या घर समर्पण कर दिया, तुम्ही यूज करचे एक वेकला समर्पण कर दिया. देवाचे रक्षण मागा आणि देवाक आराधन करा. देवाक पहिलं मान दिया, देवाक पहिलं स्थान मान दिया. तुमच्या घरात तुमच्या काळजान पहिले देवाक पहिलं स्थान मान दिया आणि देवाचे मात्र आराधन करूया. देवाक मात्र तुमचे एक लहानशा त्या काळजात देवाक मनवले काळीज ते जाऊन दी. तुमच्या भितर ते उडी मारता, ते काळीज देवाच्या हजरपणात उडी मारता, त्या देवाच्या मोगान ते उडी मारता. तुमचे ते काळीज देवाक भेटून दिया, जेजूक भेटून दिया. त्या काळजान तान त्या उमाळ्याने भरून देवाक आराधन करूया, देवाची स्तुती करूया. हरा बाबा बाईरा रेखा वचंदर बचीज आराधने ಹೃದಯಾದಿ ಅತ್ಯುನ್ನತನಾದ ದೇವರನ್ನಾರಾಧಿಸುವೆ. ಹೊಡೆದ ನನ್ನ ಪಾತ್ರೆಯ ಕುಂಬಾರನ ಬಳಿ ತಂದು ಸರಿ ಮಾಡಲು ಕೋರುವೆ. ನನ್ನ ಚಿಕ್ಕ ಹೃದಯಾದಿ ಅತ್ಯುನ್ನತನಾದ ದೇವರನ್ನ ಆರಾಧಿಸುವೆ. ಹೊಡೆದ ನನ್ನ ಪಾತ್ರೆಯ ಕುಂಬಾರನ ಬಳಿ ತಂದು ಸರಿ ಮಾಡಲು ಕೋರುವೆ. ಓ ಸನ್ನ ಓ ಸನ್ನ ಯೋಧ್ಯ ರಾಜನಿಗೆ. ಓ ಸನ್ನ ಓ ಸನ್ನ ಬರಲಿರುವ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ. ಯೆಹೋವನ ರಾಜನಿಗೆ ಹೋಸನ್ನ ಹೋಸನ್ನ ಬರಲಿರುವ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ. ಚಿಕ್ಕ ಹೃದಯಾದಿ ಅತ್ಯುನ್ನತನಾದ ದೇವರನ್ನಾರಾಧಿಸುವೆ. ಆಮೆನ್ ಆಮೆನ್ ಆಮೆನ್. ಹೊಡೆದ ನನ್ನ ಪಾತ್ರೆಯ ಕುಂಬಾರನ ಬಳಿ ತಂದು ಸರಿ ಮಾಡಲು ಕೋರುವೆ. ನನ್ನ ಚಿಕ್ಕ ಹೃದಯಾದಿ ಅತ್ಯುನ್ನತನಾದ ದೇವರನ್ನಾರಾಧಿಸುವೆ. ಹೊಡೆದ ನನ್ನ ಪಾತ್ರೆಯ ಕುಂಬಾರನ ಬಳಿ ತಂದು ಸರಿ ಮಾಡಲು ಕೋರುವೆ. ಓ ಸನ್ನ ಓ ಸನ್ನ ಯೆಹೋವನ ರಾಜನಿಗೆ. ಓ ಸನ್ನ ಓ ಸನ್ನ ಬರಲಿರುವ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ. ಓ ಸನ್ನ ಓ ಸನ್ನ
ಯೆಹೋವನ ರಾಜನಿನೇ. ಯೇಸುವೇ ಹೋಸನ್ನ, ಹೋಸನ್ನ, ಬರಲಿರುವ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ. ಮಣ್ಣಿನಿಂದ ತೆಗೆಯಲ್ಪಟ್ಟೇನು, ಮರಳಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ಮರಳಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ನಾ ಸೇರುವೆ. ಮಣ್ಣಿನಿಂದ ತೆಗೆಯಲ್ಪಟ್ಟೇನು, ಮರಳಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ನಾ ಸೇರುವೆ. ಮಣ್ಣಾದ ನನ್ನ ಮಹಿಮೆಯಾಗಿಸಲು ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆ ತ್ಯಜಿಸಿದೆ. ಮಣ್ಣಾದ ನನ್ನ ಮಹಿಮೆಯಾಗಿಸಲು ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆ ತ್ಯಜಿಸಿದೆ. ಹೋಸನ್ನ, ಹೋಸನ್ನ, ಯೆಹೂದ್ಯರ ರಾಜನಿಗೆ. ಹೋಸನ್ನ, ಹೋಸನ್ನ, ಬರಲಿರುವ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ. ಹೋಸನ್ನ, ಹೋಸನ್ನ, ಯೆಹೂದ್ಯರ ರಾಜನಿಗೆ. ಹೋಸನ್ನ, ಹೋಸನ್ನ, ಬರಲಿರುವ ನನ್ನ ರಾಜನಿಗೆ. ಹೋಸನ್ನ, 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 Rakalabaroshotobo. Worship you, Jesus. Worship you, Lord. Thank you, Hallelujah. Lord. Shata barakalabarata shata. Ida babaraka Shotobo. babaraka. Hosanna, Hosanna. Ida laka baba shira laka baba. Yehodia Jesus, touch them, Lord. Heal them and set them free, Lord Jesus. Hosanna. Let the power of God will come upon them. Hosanna. Lord Jesus, each and every dead person who are gathered here, in the name of Jesus, they will be filled with your power, Lord. Ira baba raka baba. Wala da baba rikala da mashira laka baba. Wala da ira da baba shira la. Ura baba hira laka baba shindara bara kor bala raka baba. Wala da baba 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 baba. The mighty anointing of the Holy Spirit, the power of God will come upon you in the name of Jesus. Baba hira baba raka. Jesus, thank you, Lord. Hosanna, Hosanna, Baba baba. Hosanna, Hosanna, la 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 karaba. Hosanna, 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 halala karaba. Hosanna, Hosanna, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಶಿಲಬ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ. ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. Thank you, Lord. Thank you. Praise the Lord. Lord, Shilabaraparabaraparaba. worship, Lord. Pour out your anointing, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Fill us Lord. with the fresh The mighty anointing. anointing. Shikalabarata shatata barata palakaraba shoto.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. सगळे संसाराच्या बंधने जाऊन जेजू सुटका दिते असा एकल्या तुमका सुटका दिते असा या संसाराच्या अटॅचमेंट जाऊन तुमका संपूर्ण सुटका दिते असा सगळे बॉन्डेज जाऊन सुटका दिते असा जेजू यावळा पवित्र सकत तुमचे ते वाळते असा रिसीव करा ते रिसीव करा वारा बाबा हिरा बाबा रखा जीसस थँक यू जीसस प्रेज Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Worship you, Jesus. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Hallelujah. the mighty God. Hallelujah. Thank you, Worship Jesus. Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank Thank you, you, Lord. Jesus. Praise the Lord. Glorify the mighty God. Hallelujah. Worship Lord Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आज थोडं वेळ देवाचें उतर आमी नियाळ करया आमकां हर एकल्यांकी आमकां एक आपोवणें आसा हर एकल्याचें आपोवणें तें विशिश्ट जावन आसा जावंक पुरो आमकां आमचें आपोवणें लग्ना जिवितांत जावंक पुरो ह्या आमचें आपोवणें समाजान सेवा जावंक पुरो ह्या आमकां आपोवणें देवाची सेवा करूंक जावंक पुरो खंयचेंय तें आपोवणें जावं दी ह्या खंयचेंय तूं काम करताय तें एक देवान तुका दिल्लें आपोवणें आनी त्या आपोवण्या प्रमाणे हांवें आनी तुमी ह्या संवसारांत काम करीचें म्हणून देवाची अपेक्षा जावन आसा देखून आज आमी त्या विशयंत आमी कशें आमी आसाचे आमच्या आपोवणें आमी कशें सांबाळीचें गी म्हणून आज देवाचें उतर आमी आयकुया आमी आयकता कोरिंथकाराचें पयलें पत्र 16वो अध्याय सादारण थंय 15वो अध्याय 50 आनी 8 वाक्यां 1 Corinthians chapter 15 verse 58 हे उतर आमकां सांगता देखून भावानो थीर रावा दंडल नाकात सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लोभ दवन रावा म्हळ्यार सोम्यान तुमकां आपोवणें दिलां खंयचें त्या आपोवण्याक तुमी लोभ दवन रावा आनी त्या आपोवणें जावंक पुरो एक लग्ना जिवितांत एका स्त्रियेक एक आवय जावचें आपोवणें जावंक पुरो एक ददल्याक एक बापूय जावचें आपोवणें जावंक पुरो एक लग्ना जिवितांत घोव बायलांक एक जबाबदारीचें आपोवणें जावंक पुरो समाज सेवेंत आपोवणें जावंक पुरो तुमच्या फिरगेज कुटुंबांनी खंय म्हणी तुमकां सेवा करूंक आपोवणें जावंक पुरो देवाच्या सांगाता जियोन विनवणें करचें एक आपोवणें हर एकाक एक आपोवणें आसा मोगच्या भावान भयणी देखून आमकां खंयचें आपोवणें आसा तें आमी समजून घेवचें आनी त्या आपोवण्याक त्या कामाक आमी लोभ दवन रावचें म्हूण सांगता तें काम बऱ्या तरेन करीचें म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक देखून सोम्या ते रावण तुमी काडटात ती वावट केदीस व्यर्थ जावची ना म्हूण तुमी जाणा जाया देवा ते रावण तुमी देवान दिल्ल्या त्या आपोवण्याक सरी जावन तुमी ह्या संवसारांत वावर करता जाल्यार तुमचें वावर खंडीत व्यर्थ जावचें ना म्हूण सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून 1 Corinthians chapter 16 verse 13 सांगता कोरिंथकाराचें पयलें पत्र 16वो अध्याय 13वें वाक्य सांगता जागृत करा भावार्थान थीर रावा आपोवणें दिल्लें मात सांबाळ्यार पावना देखून तें आपोवणें थिरासान सांबाळ्ळें जाल्यार आमकां भावार्थ जाय देवा तें विश्वास जाय देवान म्हाका खंयचें आपोवणें दिलां तें आपोवणें हांवें संपूर्ण करता म्हणसर देवाची काकुळटानी कृपा म्हाका आनी तुका आसतली देवाचें देणें जावन धर्मार्थ देणें तें भावार्थ आमचें थंय रुतो जातलो आनी तो भावार्थ आमी सांबाळूंक जाय म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता प्रेज द लॉर्ड आनी थंय सांगता पळया जागृत करा भावार्थान थीर रावा जाणत्या बरी चला धैर्यादीक जाया जाणत्या बरी बूद नातलेले बरी करनाकात बूद आसून जाणत्या बरी चला म्हणटा देवान आमकां जाणवाय दिल्या आमकां दिल्ली देवान दिल्ली जाणवाय त्या खंयच्याय एका बुकाची जाणवाय न्ही आमकां देवान दिल्ली जाणवाय सर्गीची जाणवाय ती जाणवाय आमी आपणायचे आमचें काम शाबितायेन करूंक ती जाणवाय आमकां व्हरून पावयता सताच्या वाटेक ती जाणवाय आमकां पावयता व्हरून आमच्या जैताच्या वाटेन आमकां पावयता आनी आमकां जैत दिता ती जाणवाय आमी कोणा कडेन निसारचें म्हूण आमकां ती जाणवाय दिल्ली आसा देवान आमकां जर एक आपोवणें दिलां जाल्यार त्या आपोवण्याक सरी जावन आमकां जाणवाय दिल्ली आसा ती जाणवाय त्या आपोवण्याक आमी ताळ करून वेता जाल्यार ती जाणवाय त्या आपोवण्याक आमी उपयोग करता जाल्यार त्या आपोवणें तुजें संपूर्ण जाता त्या जाणवाय तुका संपूर्ण मेळटा कित्याक ती जाणवायत तुका मुखार व्हरूंक कारण जाता तुका एक नवें आपोवणें देवान दिल्लेलें तें सारकें करूंक तुका कृपा आदार देव फावो करता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पेद्रूचें पयलें पत्र आमी वाचून पळयल्यार 1 Peter chapter 5 verse 5 पेद्रूचें पयलें पत्र 5वो अध्याय 5वें वाक्य देवाचें उतर आमकां अशें सांगता ते आमी पळया देवाचें उतर
1 Peter chapter 5 verse 5. तेच परी तुम्ही तुमच्या वडिलांक काल जाया. तुम्ही आमचे प्राय किती व्हड जावी आहेत, पूण जर आमकां वडिलां आसत जाल्यार आमी त्या वडिलांचे भुरगीं जावन आसा. देखून आमी त्या वडिलांक काल जायचे म्हणून आपोवण दिता देव. पळया, तुम्ही समेस्त ल्हानविकाय पांगोर न्हू एकामेकाचे सेवाक जाया. पवित्र पुस्तक म्हणटा देव हंकारांक पयस करता पूण कालत्यांक आपली दया दाखयता. पळया, जर आमी प्रत्येक जावन वडिलांक काल जायचे, वडिलांक काल जाल्ले वरवीं आमकां सर्गीची जाणवाय मेळटा आनी ती जाणवाय आमकां ल्हानविकाय पांगोर न्हू एकामेकाची सेवाक जावंक पवित्र पुस्तक आपोवणें दिता. आनी तो म्हणटा देव हंकारांक पयस करता आनी पूण कालत्यांक आपली दया दाखयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर सरस्वत देव आमकां दया दाखयता. आमी कालतेपणी देवान दिल्लें आपोवणें आमी स्विकार करता जाल्यार देवाचें आपोवणें कसलेंय जावंक पुरो तें अंकुरपणाचें आपोवणें, जावंक पुरो तें विधवीचें आपोवणें, जावंक पुरो एक विदुराचें आपोवणें. सगळें तें देवान दिवचें आपोवणें आमच्या जिवितांत आनी एक मट्टाक आमी वयर सरच्या खातीर, एक स्टप देवा ते वयर वयच्या खातीर देवान दिवचें तें आपोवणें. देखून एक संगती आमी आमच्या जिवितांत घडटाना ते आमकां नस्त ह्या सलवणी म्हणून आमी लेखूंक नजो. कित्याक सलवणी न्ही, ती आमकां जैताची वाड जावन आसा. देखून देव एक संगती बऱ्याक पडशें करता म्हणटा. रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8 अध्याय 20 आनी 8 वाक्यांत रोमन्स 8:28 सांगता एक संगती हांव तुमच्या बऱ्याक पडशें करता म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी पळया, आमी तिमोथीक बरयल्लें पयलें पत्र 4 अध्याय 8वें वाक्य. 1 तिमोथी chapter 4 verse 8 अशें सांगता, कुडीची शिस्त थोड्या उपकारा पडटा तें न्हीज. कुडीक एक शिस्त म्हूण आसा. सिस्टमॅटीक कुडीचे आमी सिस्टमॅटीक सांबाळना जाल्यार कुडी कितें कितें जाता आनी देवाच्या आपोवण्याक ती सरी जायना. देखून हांवें देवाच्या आपोवण्याक खाल जायचें जाल्यार म्हज्या कुडींनी खाल जायचें. म्हजी कूड देवाच्या आपोवण्याक खाल जायना जाल्यार हांवें खाल जावचें कशें. देखून देवाचें उतर क्लियर सांगता. पळया, तुमी हें उतर वाचतना कुडीची शिस्त थोड्या उपकाराक पडटा तें न्हीज पूण आत्मीक अभ्यास सर्व तरांनी मोलादीक. आत्मीक अभ्यास म्हळ्यार आमी आत्मीक तरान वाडवळें. आत्मीक अभ्यास काले मागणें करचें, देवाचें उतर वाचचें, रेतीर आयकुचें, ह्या खंयचेय विशयांत देवाच्या विशयांत चड आनी चड समजुनी काण घेवची, देवाच्या उतराची समजुनी काण घेवची. आनी हें जावन आसा देवाचें एक आपोवणें म्हाका आनी तुका. आमी आत्मीक तरान वाडवळ जायचें म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. पळया, आमचेंत भुरगीं जर आमकां आसा जाल्यार ती शिकपांत बारी फस्ट हेजें म्हणून आमी हर प्रयत्न करता. तें शिकोवंक जायना जाल्यार ताका ट्युशनाक घाल आनी कालें करून ताका वयर हाडूंक पळयता. देखून आज खंयची आवय बापाय आज मुसरी एक आमच्या भुरग्यांक देवाचें उतार करतना ताका एक ट्युशनाक घालया म्हण खंय म्हण घाल्लें आसा गे. हें आवय बापायन तांकां कांय शिकयलें आसा गे. तर आवय बापाय जावंक तर देवान तुमकां आपोवणें दिलां जाल्यार तुमची जबाबदारी तुमी सांबाळना जाल्यार देवा मुखार तुमी गुन्यांवकार जातात. फाल्यां तुमची भुरगीं देवातावन पयस वतीत जाल्यार देवाचें उतर जायनासतना वायटाक सांबाळटी जाल्यार ताका कारण कोण जातली? तुमची आवय बापायत जातली. कित्याक देवान आवय बापायक अधिकार दिला आपल्या भुरग्यांक सारक्या वाटेक हाडूंक. देखून आमी खाली संवसारी एज्युकेशनान मात्र ट्युशन दिवचें न्ही, इल्लेशें बायबलान तें ट्युशन दिवंक आमच्या भुरग्यांक शिकयचें. बायबली तांकां सदांनी ती एक 5 मिनटां की 10 मिनटां की तुज्या भुरग्यांक बायबल कणिगां वाचूंक शिकय. कित्याक बसून दी वाचून. कित्याक म्हळ्यार आज तो देवाचें उतर वाचता जाल्यार व्हड जातना देव ताका तें उतारत ताका राखता, सांबाळटा, वायटांतल्यान फाटी हाडटा आनी वायट सवयांक बली जाल्यार ताका फाटी हाडटा. कित्याक ताणें वाचलेलें तें देवाचें उतर ताच्या काळजांनी रोंबोन आसता, ताच्या मोतीन कोसोन आसता. तें उतर बिलकूल पाड जावंक सोडिना. देखून आमी आत्मीक अभ्यास करचें. बरें आत्मीक अभ्यास वडिलांनी करीचे, भुरग्यांनी करीचे आत्मीक अभ्यास. देखून आमकां एक आपोवणें दिलां देवान आत्मीक तरान वाडवळ जावच्या खातीर. खाली कुडीची वाडवळ मात्र न्हय. जर तुमच्या भुरग्यांक कुडीची वाडवळ करेक्ट नात, ती बारीक आसात, ती सारकी जेविनात कांय नात, कितल्या डॉक्टरा कडेन वचून ताका पुरा टेस्ट करा आनी काल्यांक बरें ताका कशें म्हणी खावून तुमी बरें करूंक पळयता जाल्यार आत्मीक तरान कित्याक बरें करून पळयनात? आत्मीक तरान कित्याक गरज ना म्हूण चिंतात गे? कुडीच्या शिस्ताच्या गे आत्मीक शिस्त गरज म्हूण सांगता पवित्र पुस्तक.
एक दीस कूड ही नास जातली, कूड ही मातयेक सारें जातली, पूण आत्मीक अभ्यास आमी जोडून काडल्या वरवीं मात्र सर्गींच्या राजाचे आमी भागीदार जातले, सर्गींच्या राजांत एक कोटांत आमी आसतले हांव देवा सांगता. हें आमी जाणा जाय जे मोगाच्या भावा आनी भयणी, हें व्हरतें देणें जावन आसा. हीं जाणा जाल्लीं मनशां खंडीत जावन आपल्या भुरग्यांकय बऱ्या वाटेक हाडटात आनी आपली जिणी प्रत्येक जाण घोव बैलांची जिणी देवाक मानवत अशी, देवाक मानवत अशी जावंक ती प्रयत्न करतात मोगाच्या भावा आनी भयणी. देखून आज आमी हें समजून काडगे जे क्लियर सांगता पळया, कुडीची शिस्त थोड्या उपकारांक पडटा तें न्हीज, पूण आत्मीक अभ्यास असतो सोर तरांनी मोलादी. कित्याक हातूं आतांच्या आनी मुखल्या जिवनाची बासावणी आटापून आसा. आत्मीक अभ्यास केल्ल्या वरवीं मुखली बासावणी म्हळ्यार आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांत आसता म्हणसर ती बासावणी आनी मुखल्या जिविताची बासावणी हातूं आटापून आसा. दोनी तुजें आत्मीक जिवीत आनी तुजें फिजिकल जिवीत दोनी देवाच्या उतराचेर आठापून आसा. देखून आत्मीक तरान आमी अभ्यास करचें गरजेचें म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत. आनी त्या अध्यायान 4थ्या अध्यायान 12व्या वाक्या परत आमकां सांगता, आमची भुरगीं आज ल्हान प्रायसो जावन म्हणून आमी कोणेंय ताची बेपारवा करूं नजो. आमची भुरगीं जाणवान वाडायचे. असो भुरगो पळय पेद्द असो भुरगो तशें कोणेंय सांगून नजो. आमची भुरगीं एकदम एक्टीव आसा ते, एकदम सगळ्यांक एट्रॅक्टीव जावन आसाची. कित्याक म्हळ्यार तांकां सर्गीची जाणवाय मेळचे, तांणी पवित्र पुस्तक वाचूंक तांकां मागणें करूंक आमी शिकयचें. ते जाल्यार कितें जातात, आमची भुरगीं बरीं जातात आनी तो ल्हान प्रायसो म्हणून ह्या ल्हान प्रायाचे म्हणून ताची कोणी बेपारवा करनात. कित्याक तुज्या उतरांनी आनी बऱ्या गुणांनी माया मोगान आनी विश्वासान आनी नितळ जिणयेन भावार्थाक एक देख जाय जे तुवें, भावार्थाक एक देख जाय जे. देखून आमचें जिवीत आमच्या भुरग्यांक इन्स्पिरेशन दिवचें आमचें जिवीत. देखून आमी जर एक बापूयत जर या आवयत जर वायट सवांक बली जाल्या जाल्यार त्या भुरग्यांक कली देख दिवची. भुरगीं तेंच पळयतात आनी भुरगीं तेंच करतात. देखून आमी एक नितळ निर्मळ जिणी जियेता जाल्यार भुरग्यांक एक बरी देख दिता आनी आमच्या कुटुंबाक एक बरी देख दिता. आमच्या सगळ्यांक मुखारी आमकां एक खंडीत जावन देवाचें काम करची मनशां, देवा कडेन मागची मनशां, हांचें जिवीत सगळें परिवर्तन जालां म्हणून हेरांनी आमकां सांगचें. आमची जिणी बरी जाल्या आमी बदलल्या म्हणून हेरांक आमी दाखोवंक शकना. हेरांनी पळोवन आमकां समजचें ह्या मनशाची जिणी परिवर्तन जाल्या. हो मनीस जाल्यार आतां देवा तें आसा म्हणलें समजून त्या मनशाक हेजें ताच्या जिवितांत. देखून आमी वाचल्यार 2 कोरिंथियन्स आमी देवाचे उतार आमी वाचल्यार पळय 2 कोरिंथियन्स आमी मुखार पळया वाचून 4थो अध्याय 16वें वाक्या 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 4:16 अशें सांगता, ह्या पासून तुमी धैर्य सांडिना, आमी धैर्य सांडिना. देवा सांगता आसल्यार ह्या देवाची जाणवाय आमी जोडल्यार, आत्मीक तरान आमी वाडवळ जाल्यार, ह्या देवाच्या उतराची समजणी आमी जोडल्यार आमी धैर्य सांडिना. आमकां खंयच्या ती धैर्य मेळटा मुखार वचूंक, आमी धैर्य सांडिना. जरी आमच्या बायलें सैम इल्लें मायाक जावन येता, म्हळ्यार बायलें सैम म्हळ्यार आदीं आसलें बरी आनी मुखार आमी आसचें ना. आमच्या बायलें सैम इल्लें नास जावन येता, पूण आमी भितरल्यान कितें जाता म्हळ्यार आमचें भितरलें सैम जिवान भरोवन येता. जिवान भरोवन येता. भितरलें सैम जिवान भरोवन येता आनी भायलें सैम इल्लें नास जाता येता. देखून आत्मीक अभ्यास कितलें बरें देवाच्या उतराची सकत आमी वाचल्यार पावता. थंय आमी पळयता द्वितीय पुस्तकांत देवाचें उतार सांगता 8वो अध्याय 3रे वाक्या. थंय आमकां सांगता देवाचें उतार, मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, बगार सर्वेस्पराच्या तोंडांत तावन येता त्या एक उतरा वरवीं जियेता म्हणून तुवें समजून घेवचे खातीर ताणें तुका बुके वरवीं खालतो केलो आनी तुका तुज्या पुर्वजांक कळीत नातलेलें मान्ना दिवन तुका पोसलो. पळया देवाची कृपा, देवाची काकूळट म्हळ्यार मनीस कान जेवण आसून मात्र जियेना, बगार सर्वेस्पर देवाच्या तोंडांत तावन भायर सत्या त्या उतरा वरवीं जियेता. देखून देवान तांकां बुकेक घालें. मैज मारिफात त्या फारव्याच्या रायाच्या हास्ताना तावन तांकां भायर काडटा आसतना, त्या गुलामगिरी तावन भायर काडटना, इजिप्ताच्या गुलामगिरी तावन भायर काडटा आसतना लोक भुकेल्ल्या वेळार तांकां भुकेवंक लायलें. कित्याक देवाची महिमा दाखोवंक आसली. देव कितें पुराय भुरग्यां खातीर करता म्हणून दाखोवंक आसलें. तांकां भुकेवन म्हळ्यार भूक मात्र न्हय, देवाचें उतर गरजेचें म्हणून. पूण भुकेल्ल्या वेळार तांकां मान्ना दिवन तांचें पोट भरलें. मान्ना म्हळ्यार सर्गीचें कान, देवदूतांचें कान मनशांक दिलें देवान आनी तांचें
पोट भरलें तांचे जिवितान. म्हळ्यार आमी देवाचे उतार तेंच सांगता. तुमी मार्काच्या वांजेलान 4थ्या अध्यायान वाचल्यार तें सांगता जेजूक तेन्ना टॅम्पटेशन आतां ताळण्यो हाडटा आसतना त्या सैतानान जेजूक तेंच म्हळें 40 दीस तूं उपास मागणें केलें न्ही, आतां म्हणून तूं बुकेलाय त्या फातरांक उडोवंक जायशें कर. जेजून सांगलेलीं उतरां हिंस दितीन ह्या पुस्तकान बरयल्लीं उतरांत जेजून तें उल्लेख केल्लीं. मनीस उंड्यान मात्र जियेना, सर्वेस्पराच्या देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. आनी सैतान ताका सोडून गेल्लो म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून आमकां देवाचें उतर जाता तितलें आमच्या जिवितांत आमी कान गेल्यार मात्र आमकां ह्या सैतानाचें झुजोवंक बळ मेळटा, गटाय मेळटा. आनी खंयचे ह्या सैताना विरोध झुजोवंक खंयचेय तुमचें कुडीचें बळ गरजेचें न्ही. कुडीचें बळ ताका खंयचेय ताका मुखार रावंक शकना. आत्मीक बळ मात्र आत्मीक तरान तुमकां भावार्थ आसा, आत्मीक तरान देवाचें उतर तुमकां कळीत आसा, त्या ताला मात्र ह्या वायटाच्या विरोध तुमी झूज माडयेत आनी तुमी जिखयेत. देखून आजकालचो संवसार तसोच आसा. देखून आमचें झूज निरंतर हें झूज आवयच्या गर्भांतान सुरू केल्लें तें झूज आनी भुमीच्या गर्भाक येता म्हणसर निरंतर हें झूज आमी झुजोंक आसा. हें झूज आमकां गरज आसा आनी झुजांत आमी जैते वोन जायचे जाल्यार देवाच्या उतराची सकत आमी जाणा जायचें. हेब्रेवांक बरयलें पत्र सांगता 4थो अध्याय 12वें वाक्य तुमी वाचल्यार सांगता. हेब्रेव चॅप्टर 4:12 देवाचें उतर 2 दारीच्या तालवारी चड कातरूंक शकता आसलें आनी आत्मा आनी सांद हाडाच्या सार सयत तें मेकळूंक शकतात असलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून हेब्रेव चॅप्टर 4:12 हें उतर हांव वाचता परत तुमी आयक. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें, पाजिल्ले 2 दारीच्या तालवारी चड कातरूंक शकतात असलें, प्राण आनी आत्मा सोंद आनी हाडाचो सार सयत मेकळे करूंक ताका विधूंक ताका सकत आसा आनी मनशाच्या काळजाचे अत्रेक आनी चिन्नां तें पारखिता. देखून असलें देवाचें उतर. तर देवाच्या उतराक मात्र आमकां सोरची सुटका दिवंक ताका सकत आसा. देवाच्या उतराक मात्र आमकां सोरीतीचें दूख आमचें पयस करूंक ताका सकत आसा. देवाचें उतार मात्र आमकां कुडी भलायकी दिवंक शकता. देवाचें उतार मात्र आमकां सस्नीक जिवीत दिवंक शकता. देवाचें उतार मात्र आमकां कुटुंबांत एक बरी जिणी जिवंक शकता आनी देवाचें उतार मात्र आमच्या भुरग्यांक बऱ्या वाटेक हाडूंक शकता. देखून आमी कितलेंय मागल्यार कितें केल्यार मस्तू जाणांक आमकां परिवर्तन करूंक जायना. पूण तांच्या जिवितांत एक देवाचें उतार तांकां लागल्यार पुरो तें जिवीत पळया. तुमी पवित्र पुस्तकांत धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत पावल देवाचें उतार परगट करतना थंय जायतो लोक हजर जातालो. जायतो लोक हारियारीन लोक ताच्या देवाचें उतार परगट करतना लोक हजर जातालो. पूण तातूंत देवाचें उतार सांगता लिडिया म्हणल्या एका स्त्रियेचें जेसून काळीज उक्तें केलें आनी पावलून देवाचें उतार परगट करतना त्या लिडिया म्हणल्या स्त्रियेक तें देवाचें उतार लागलें आनी तिची जिणी बदलली आनी पावलूची सांगातेन पावलीचे पाटलावदार ती जाली आनी देवाचें उतार परगट करूंक ती लागली. तशें आमकां काळीज देवाचें उतार आयकल्या पावना. काळीज आमची उक्ती जावच्या खातीर मागाचें. आमचें काळीज देवाच्या उतराक उक्तें करूंक देव एकलो मात्र सकता मोगाच्या भावा आनी भयणी, दुसरो कोणीय सकना. देखून आमी तेंत लिडियाच्या मागणें तेंत आसलें देवाचें उतार म्हज्या काळजान जगोवन दवरची कृपा. मरियमाच्या मागणें तेंत आसलें देवाचें उतार म्हज्या काळजान जगोवन दवरची कृपा दी म्हणून. आनी आमचें जाय जें देवाचें उतार आमच्या काळजान उदंड मापान बरोवन आसूं दी, तें उदंड मापान आसूं दी आनी त्या प्रमाणे आमी मुखल्या जिवितांत जियोंक जायली कृपा आदारी सर्वेस्पर देव आमकां फावो करून दिवं म्हणून मागया. देखून तुमचें सगळें इंटेन्शनां कितें आसल्यार ह्या वेळार आमी मागण्यांत उबारता. तुमचें सगळीं कितें इनोवणी आसात त्यो सगळ्यो सुम्या मुखार आमी भेटोवन दिया आनी तुमच्या हर एका गरजां खातीर ह्या वेळार मागया. हालेलुया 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 हिराबा बरें केला बरें देगा शंदर बरें करा बरें केला जिजा जिजा जिजा. थँक्यू फादर. हर एकल्याच्या गरजां बापा इंटेन्शनां घाल्लीं आसात बापा सगळीं बापा सगळ्या त्या कुटुंबा खातीर मागता सुम्या जेजू. हर एकल्या कुटुंबा खातीर मागता सुम्या जेजू. सुम्या जेजू हर एक इंटेन्शनां हांगा घाल्लीं आसात बाबा सुम्या जेजू. हे सगळीं इंटेन्शनां ज्या पांयां ताला भेटोवन दिता बापा. हर एकल्याच्या गरजांनी तूं उदारपणी पाव. तांचे सगळे पिडा शिडा गूण कर. तांच्या कुटुंबाक प्रॉस्परिटी दी, समृद्धीचें जिवीत तांच्या कुटुंबांत दी. तांच्या भुरग्यांक बरें फाल्यां जावं दी. तांच्या भुरग्यांचें सगळें एज्युकेशन, तांच्या भुरग्यांक बरी जॉब आनी बरें समृद्धीचें जिवीत हर एका भुरग्याक फावो जावं दी आनी प्रत्येक जावन तुजें उतार परगट करचें भाग हर एकल्यांक फावो जावं दी म्हणून मागता. हर एका कुटुंबाक आशिर्वाद येवं दी. स्वताच्या
देवाच्या आत्म्यान तांकां भरून दिया वेळार स्वताचो आत्मो तुमचे देवोन येवन दिया वेळार दैवीक सत्यान तुमकां भरून दी देवाच्या उतर तुमच्या काळजांनी उथंड मापान भरून तुमच्या मोतीन खसोवन दी तें वायटाचे सत्य बांदपा सगळे तुटून पडून दी बांदपा सगळे तुटून पडून दी हर एक पिढ्या आशिल्ल्या तुमचे तान तुटून पडून दी हर एक वायटाचे सत्य तुमचे तान तुटून पडून दी ह्या वेळार हर एक बरेपण तुमकां आशीर्वाद मेळून दी म्हणून मागता हिरा बाबा रेकाला विरोधक शंदर बरे कारबाला रेकाला जीजा थँक्यू फादर थँक्यू जीजा थँक्यू लॉर्ड प्रेज लो ग्लोरी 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 हिरा बाबा रेकाला विरोधक शंदर बरे कारबाला रेकाला जीजा थँक्यू फादर थँक्यू जीजा थँक्यू लॉर्ड थँक्यू लॉर्ड थँक्यू लॉर्ड थँक्यू लॉर्ड आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांचा आमचो दीस परतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्या आमकां निवारा आमेन नमान मरिय कृपेन भरलेले सुमतीचे सांगता स्त्री आमचेर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगत जेजो भगवंती मरिये देवाचे माय मा बापयां खातीर विनंतीकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मागीर मा बापाक आनी पिता आनी पवित्र आत्म्याक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं आयचे ज्या ह्या मागण्या कडेन जॉयन जाल्ल्या समेस्तांचेर खंडीत देव तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी आनी मुखल्या दिसांनी तुमी जेजूक भरती साक्षांत जिवंक देव तुमकां कृपा दिवन मागता आनी तशेंच तुमकां समेस्तांक बरी रात मागता समेस्तांक गुड नायट.